पुता सवेरावून घेया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिष्यानो सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सरून ताका नमन करया घोडा मोगा ताची सेवा करया धन्य देवाक आमी महिमा देवया बापा पुता सवेरावून घेया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिष्यानो बापा पुता सवेरावून घेया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिष्यानो तुम्ही लागे सरा बोळ्यापणा तुम्ही उलो मारा भक्तीपणा तुम्ही मागणे करा सध्यापणा तुम्ही जिणी सरा बापा पुता सवेरावून घेया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या बापा पुता सवेरावून घेया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिष्यानो समोर करा बोऱ्या मनात ताची खुशी पाळा ओढा मनात ताका वळखून धरा सगळ्या सत्तेत ताचो पटलाव करा बापा पुता सवेरावून घेया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिष्यानो बापा पुता सवेरावून घेया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिष्यानो
बापा पोता सवेरा होके या तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिष्यानो. आज मी ऐकल्याच्या शुभ वर्तमानांत जुदेवांच्या अभियान शिस दारां बंद करून खीळ घाल भितर लिपोवन आसले. भिरांत तांकां भे तांकां खाऊ जेणे तांकां आनी भिरांत मनशांची भे संवसारी पदवेदारांची खाऊ जेणी कोण अधिकार घेवन आसा तांची कित्याक ते भियेले कित्याक तांचो भावार्थ दंडळ्ळो. जिवंत जेजू सवें तांणी जिवीत जोडूंक ना देखून ते भियेले. जिवंत जेजूच्या जिवंतपणांत आपणाक वांटो आसतलो म्हणून तांकां कळीत नासतना ते भियेले. आमी ह्या संवसाराचे न्हय म्हणून जेजून तांचे खातीर मागलें विसरून ते भियेले. आज तसलेंच बेन तुका आसा की म्हणलें विचार. कोणाचें भे घेवन तूं हांगासर जेवच्या पांयां तळा आयलाय की कित्याक जेजून 360 फावटी तुका आनी म्हाका परत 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 धैर्य दिवन सांगलां भियेनाका. तुका धैर्य दिवंक शकलो आसा. ताच्या बागा ताच्या भायर तुका केदींच धैर्य मेळचें ना. तेंच धैर्य आज तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे देवाचे उतार आयकून तें सत मानून परत जेजूच्यो बसोनी आमच्या उडासा काडया. ताच्या सांगात रावया धैर्यान मुखार सरया आनी केदींच खंयच्याच कोणाकच भिये नासतना आमच्या भावार्था वरवीं आमी सर तरेच्या कश्टांचेर कावजेनेचेर कंतीचेर बेजाराचेर पिडे शिडेचेर दुस्मानांचेर जैत जोडया आनी गावया. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು. ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು. ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ
ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೇ. ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೇ. ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದು ನಾ ಮಗನೇ. ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ. ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. पण जिवंत जेजूक वळखल्या उपरांत जेन्ना त्या शिसांचेर जेजून बसयलेलो तो पवित्र आत्मा देवान आयिल्ल्या उपरांत भावार्थ्यांचो मेळ कसो जियेलो तें आमी आज आयकले. कशें ते सांगाता मेळटले, कोणाक घेवन ते सांगाता मेळटले, कित्याक तितल्या धैर्यान ते शिकोवन दितले, कित्याक ते सगळ्यांक सांगाता घेवन भावार्थ्यां सांगाता घेवन उंडो मोडटले. भावार्थ्यां मदें गरजेवंतांक तांच्या गरजांत ते पावताले. खंय थावन आयिल्ली ती उर्बा उमेद, खंय थावन मेळ्ळें तांकां भोळ, तें धैर्य. जिवंत जेजू वळखल्या उपरांत ताच्या जिवंतपणांत आमकां वांटो आसा म्हूण कळिल्ल्या उपरांत तो जियेता देखून आमी जियेतले हांव म्हणून ताणें स्विकार केल्ल्या उपरांत आज ही खात्री, भावार्थाची खात्री तुका आनी म्हाका आमकां जायची. वो विश्वास, वो भावार्थ, वो भरवसो ही पातयेनी तुजी आनी म्हजी आमची जायची. आनी जेन्ना हांव आनी तूं आमी त्या जिवंत जेजूक सांगाता घेवन वय सांगाता मेळटा, त्या जेजूच्या नांवान आमी सांगाता मेळटा, थंयसर ताजें हजरपण आसा ताणें सांगलां, खंयसर दोग वा एक म्हज्या नांवान सांगाता मेळटा, थंयसर हांव आसा तांचे मदें गात म्हणून.
आज जेजूक आमी सांगाता घेवन सांगाता मेळिल्ल्या वरी हांगासर आमकां ताजो आदार आशिर्वाद, ताजी शांती, ताजें समाधान, ताजो संतोष, ताजो उल्हास, ताजो मोग, ताजो मैपास, ताजी कृपा, ताजो आदार, ताजी जाणवाय, ताजी गिन्यान, ताजी समजणी, ताजी सकत मात्र ताणेंच बसयलेलो तो पवित्रत्म हांगासर आमकां एकवटायता. देखून ह्या सतांत आमी सदांच रावया, ह्या सताक आमी साक्ष जावया. हांव जेजूस आनी जेजू म्हजो देखून खंय गेल्यार हांव एकसुरो न्ही, ताज्या एकवटांत हांव आसा देखून ताका सांगाता घेवन हांव म्हजें हर एक काम करतां, म्हजें पयन हांव करतां, मात ताका सांगाता घेवन हांव जियेतां. आनी त्या कितें जातलें? जेजून सांगलां, आनी हांव तुमचो संवसार अखेर जाता पर्यंत सदां काळ तुमचे सवे आसतलो. थंयसरचो वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगार थंयसरचो वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगार येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे बेसावांनी वखदे करतलो. येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे बेसावांनी वखदे करतलो. जेजू संगे रावो, येया तुमी धावो, तांचे संगे जियो, येया कृपा जोडो. जेजू संगे रावो, येया तुमी धावो, तांचे संगे जियो, येया कृपा जोडो. मोग करो, दया जोडो, मोग करो, दया जोडो. येया तुमी ताच्या पांयार घडा, येया तुमी ताच्या पांयार घडा. थंयसर जो वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगार थंयसर जो वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगार येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे बेसावांनी वखदे करतलो. येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे बेसावांनी वखदे करतलो. जेजू संगे सोलो, तासो फाटलाव करो, ताच्या वेगे आसो, तासो आसरो सोडो. जेजू संगे सोलो, तासो फाटलाव करो, ताच्या वेगे आसो, तासो आसरो सोडो. जीव सोडो, उर्बा वाडो, जीव सोडो, उर्बा वाडो. येया तुमी ताच्या पांयार घडा, येया तुमी ताच्या पांयार घडा. थंयसर जो वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगार थंयसर जो वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगार येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे बेसावांनी वखदे करतलो. येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे
तांचे बेसावानी वर्ते करतलो ताची सेवा करू ताची कृपा रावो ताचे सावळें रावो ताच्या वेंगेन न्हिदो ताची सेवा करू ताची कृपा रावो ताचे सावळें रावो ताच्या वेंगेन न्हिदो स्तुती करू मान मागो स्तुती करू मान मागो येया तुम्ही ताच्या पायां पडा येया तुम्ही ताच्या पायां पडा थंयसर जो वते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगार थंयसर जो वते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसचें आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर आनी जशें आमकां पवित्र आत्मा उगडापें करता कोणा खातीर खंयच्या गरजां खातीर आमी मागा जाय त्यो सर गरज जेजूच्या नांवान आमी बापाच्या पांयां तळा दवरून बापाचो आदार आशिर्वाद करपा मागोवंक वेता कित्याक देवाचे उतारस आमकां उलो दिता तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका आयकतालो सर वायटा विघ्नांतलो हांव ताका निवारतालो म्हणून जेजून तुका आनी आज म्हाका आमकां वय ताजो सांगात बसयला ताजो आदार बसयला ताजी कृपा बसयल्या देखून हर एक आमची गरज जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा दवरलेल्या उपरांत आमी गावया श्लोक बावडतासो निवार म्हाका जेजू निवार म्हाका जेजू वायट रागांतो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायट रागांतो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ आज जेजूचे शीस आमी आयकलें देवाच्या उतरा मारिफात जुदेवांच्या भियान दारांक खिळी घालन भितर बसून आसले जुदेवांचें भें तांकां वय आज तसलेंच भें कोणाक तुमकां आसा जर कोणाचें तें भें आसूं संवसारांत आसलेल्या कोणाचें भें तुमकां आसा म्हूण बघता जाल्यार ह्या तुमकां ना पण हांगा येवंक जायत्यांक हेरांचें भें आसा तांकां हांगा येवंक जायना तांचे खातीर तुमी उबे रावयात वय तो म्हजो घोव गी म्हजी बायल गी म्हजी भुरगीं गी म्हजो शेजारी गी म्हजी सैरीं गी कोण भियेतात म्हूण तुमकां वय तुमकां बघता त्या वरवीं ती हांगासर येवंक सकानात म्हणून तांचे खातीर तुमी उबे रावयात कित्याक तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलें हर एक भें काडचो एकलो आसा तुका म्हाका आमकां पदवी दिल्लो एकलो आसा वय मात्र न्ही सोडयलेलो एकलो आसा सुटका दिल्लो आसा जर तर किच्छीत भें तुमकां खंयचें आसा तर कोणी पळयतात गी कोणी सांगतात गी कोणी वचून वय त्या वडिलाक वचून म्हजे विशयांत फिर्याद दितात गी म्हणल्यार भें तुमकां आसा जाल्यार उबे रावा ह्या घडये ह्याच घडये तें भें जेजू काडून उडोवंक खुशी व्हरता वय सोम्या सशी येवंक कोणाक भिरांत आसा जाल्यार ताजे उतार आयकोवच्या ह्या जाग्यार तुमकां येवंक भिरांत आसा जाल्यार कसली भिरांत खंयच्याय रितीची भिरांत ह्या कावजेनी ह्या इल्ली कितें म्हणटात वय लज ह्या मर्याद ह्या जावंक पुरो इल्लो दुबाव वसाची गी नाका गी म्हणलें चिंता पासा जाल्यार उबे रावा ह्या घडये जेजूच्या नांवान तें भें आज आमचे ताणून पयस वसाचें देवाक एकल्याक शिवाय ह्या फुडें कोणाक आमी भियोवचें न्ही खंयच्याक आमी भियोवचें न्ही कित्याक आमी भियोवचें न्ही वय बापा ही सय भुरगीं कोण ती उबी रावल्यान तुका कळीत आसा तांचें तें कोणाचें भें आसा म्हणजे कोणाक भियोवन ती रावल्यान जियेतात तुजे सशी येवंक तुज्या पुता सशी येवंक तुजें उतार आयकोवंक ह्या जाग्यार येवंक कोणा तें कसलें भें आसा जावं बरो थोडीं भियान उबे रावंक हांगासर भियेतात तांचें भें काड न्हू रे बापा
वय बसल्यांचे भे आसा तर तांचे थंय हेरां कितें चिंतात कोण ना म्हणून तसलें भें दवरून कोणी बसून आसत जाल्यार बापा ह्या घडये तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान वय ताका एकल्याकच आमचो सोमी म्हणून सोडवूनदार म्हणून स्विकार करून ह्या तुज्या भुरग्यां तें आसलें तें सगळें भें खान उडय. तुज्या उतरा वरवीं तूं तांकां धैर्यादीक कर. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या त्या ध्यान्या मुखान तूं तांकां धैर्यादीक कर. तुजी हर एक बसवणी थंय उड आसा खाण तूं तांकां धैर्यादीक कर. हेर भावार्थ्यांक पळोवन तांचो भावार्थ पळोवन वयसम्या ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं धैर्यादीक कर आनी ह्या फुडां कसलेंच कोणाचेंच भेन आसतना तुज्या पांया ताळे येवंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं वाटुक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. निवार म्हाका जेजू वायटांतलो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. निवार म्हाका जेजू वायटांतलो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. उबे रावले सगळे बसात. आज आमी आयकलें देवाचें उतार भावार्थ्यांचो मेळ सांगाता मेळटलो. तुजें तें भावार्थ उणो आसा म्हूण तुका बगता तर तुजो भावार्थ आनी वाडा जाय सडा जाय म्हूण तुका बगता तर उबे राव ह्या घडये शिसांनी सयत आपल्या जेजूक मेस्त्रीक विचारलें सोमी आमचो भावार्थ वाडय म्हणून. देखून तुका बगता तुजो भावार्थ आनी वाडा जाय सडा जाय घट जाय जे थीर जाय जे दृढ भावार्थ तुका मेळा जाय जाल्यार उबे राव ह्या घडये. कित्याक भावार्थाचें ध्येन येता देवाच्या उतरांत आमी काल तिमान घाल्ल्या वरवीं संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी संदेश जेजू विशयांत आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. देखून आतां तुमकां भावार्थाचें ध्येन जाय म्हूण तुमी उबे रावल्या तर ह्या फुडां तुमी संदेश आयकूंक चड आनी चड आशेचे ताने बुकेज जाय त्या वेळार तुमचो भावार्थ वाडटा आनी सडटा आनी त्या खातीर आतां आमी मागूंक वेता. वय बापा ही सर भुरगीं उबे रावल्यांत त्या भावार्थाच्या ध्येन्या खातीर. भावार्थ तुज्या पुता जेजू तें त्या वरवीं तुका वळखूंक तुका जाणा जावंक तुजे सशी येवंक तुका उलो मारूंक मात्र न्ही तुजो आदार आशिल्लो कुरपा जोडूंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांचो भावार्थ तीर कर घट कर गूण कर वाडय तांचो भावार्थ बापा. वय तुजें उतार परत परत आयकल्या वरवीं तो भावार्थ दीस वेता वेता वाडोवन दी सोडोवन दी घट जावन दी तीर जावन दी दृढ जावन दी. वय बापा ह्या फुडां भावार्थ्यां सांगाता मेळून तांच्या हर एका गरजां खातीर मागूंक तांकां वाटूक ती कर बापा. वय तांचो भावार्थ घेवन त्या विनवणेच्या मागण्यांत भरती जावं. तांचो भावार्थ घेवन शुक्रारच्या सोनारच्या ह्या रितीन ती येवन भरती जावं. तांचो भावार्थ घेवन कोण भावार्थी आसात तांकां सांगात घेवन तांच्या गरजां खातीर मागूंक. वय आज आमी आयकलें कोणी पिडेस्त आसा तर इगत मातेच्या वडिलांक ते आपोवंक धाडूंक मात न्ही ते येवन वय मागणें करूं आनी आदारलेली खंयची पातकां आसा जाल्यार ती बगसतली आनी तूं तांकां गूण करतलो म्हूण तुजें उतार सांगता. आमच्या भावार्था वरवीं आमी गूण जाता. देखून ह्या सर तुज्या भुरग्यांचो भावार्थ वाडय आनी सडय तुजे उतार चड आनी चड आयकल्या वरवीं वाचल्या वरवीं स्विकार केल्ल्या वरवीं सत मानलेल्या वरवीं मात्र न्ही हेरांचो भावार्थ पळोव. वय त्या भावार्थांच्या मेळांत तांणी येवन भरते जाल्ल्या वरवीं ह्या सर तुज्या भुरग्यांचो भावार्थ आनी वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून बापा आमी तुज्या लागीं मागता ती करपा ह्या सर तुज्या भुरग्यां खातीर. वय तांचो भावार्थ वाडोवंक आनी ह्या फुडां त्या भावार्थांत तांणी थीर रावंक तुजी कृपा तुजो आदार आनी आशिर्वाद तूं तांकां दी म्हणून मागता बापा. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. निवार म्हाका जेजू वायटांतलो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. निवार म्हाका जेजू वायटांतलो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. उबे रावल्ली बसात. आज आमी आयकलें केवळ धर्मदाची शिकोवण आयकूंक मात्र न्ही भावार्थी लोक सांगाता मेळटलो मागणें करूंक. वय शिसांनी सयत आपल्या मेस्त्रीक जेजूक सांगलें मेस्त्री आमकां मागोवंक शिकय म्हणून. आज कोणाक मागोवंक कळना म्हूण बगता उबे रावात. आज तो तुमकां मागोवंक कृपा दिता जेजू धैर्य दिता जेजू सुडाळ स्पश्ट धैर्यान मागोवंक तुमकां वाटुक्ती करता जेजू. वय कोणाक मागोवंक जाय धैर्यान मागोवंक जाय. वय भेंबरान नासतना मागोवंक जाय. आपणाच्या गरजां खातीर मात न्ही हेरांच्या गरजां खातीर मागोवंक जाय. वय मागण्याचो स्पिरीट वय जाय म्हणून कोण आशेतात उबे रावात.
वय हेरांक पळयतना तूं काय बघता वय म्हाका मागोवंक कळना हे म्हाका उबे रावन मागोवंक भिरांत दिसता हे म्हाका सारके शब्द मेळनात म्हाका तोंड बांदता म्हाका मतींत वय उतरां चिंतना रुपार उपजानात ह्या म्हज्या तोंडांत ती उतरां सुडालतरान येनात म्हूण कोणा बघता ह्या घडी उबे रावा वय म्हजी जे गाग आसली पूण जेजून ताका कशें सरस्वरा देवान ताका कशें उलयशीं केलें वय जेरेमिया सारकें तेंच म्हळ्यार तूं भुरगो म्हणा नाका तूं भुरगो म्हणा नाका तूं कितें तुजें उणेंपण आसा म्हळ्यार तें मतीन दवर तूं बसा नाका उबे राव ह्या घडी आनी पळय कशें तुज्या जिबेक तो वय उलयशें करतलो कशें तुज्या मतीन चिंतना उपजाशें करतलो कशें तो आपलीं उतरां तुज्या तोंडान घालतलो पळया आनी ह्या फुडां वय हे जवळ कोणाक मागोवंक कळीत नातलें तुमकां मागोवंक कशें तो शिकयतलो पळया मात न्ही तुमचो आत्मो तो अस्कत जाल्ल्या वेळार ताजो आत्मो तुमकां दिवन कितें मागास जाय कशें मागास जाय तुमकां कळत नासल्या वेळार तोचो आत्मो ताणें दिलो आत्मो वय आस्का सुस्कारांनी तो तुमचे खातीर बापाक उलो मारतलो देखून ह्या घडी आमी मागोवंक वता बापा ही सर भुरगीं खुशी व्हरतात तुजे कडेन उलोवंक वय तुजे कडेन उलोवंक तुका सांगोवंक तुका आयकोन तांच्या काळजाचे अत्रेक तांच्या मतींतली चिंतना तांकां सुडाळ उतरां उसारूंक जाय बापा देखून ह्या घडी ह्या तुज्या सर भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल वय भुरग्या जेरेमियाक तुवें उलोवंक कृपा दिली धैर्य दिली कोणा मुखार तो कांपोवंक ना भियोंक ना तें कृपा ह्या तुज्या भुरग्यांक दी बापा तेंचो धैर्य ह्या तुज्या भुरग्यांक दी बापा वय तुका खऱ्या निजा देवाक वळखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडून दा स्विकार करून ह्या फुडां धैर्यान हर एकल्याच्या हर एका गरजां खातीर ह्या भुरग्यांनी तुका उलो मारूंक तूं तांकां कृपा दी बापा तांकां मागोवंक शिकय कशें मागाचें कितें मागाचें ह्या फुडां ती उतरां तांच्या तोंडांत घाल ती जानवां तांच्या मनांत घाल आनी ती कृपा तूं तांकां दिवन तुका उलो मारूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा ह्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन निवार म्हाका जेसू वायटांत तूं निवार सांबाळ म्हाका जेसू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेसू वायटांत तूं निवार सांबाळ म्हाका जेसू सदांच म्हाका सांबाळ सगळे बसात मागण्या द्वारी एकवट भावार्था द्वारी एकवट कोणाच्या कुटुंबाने मागणें उणें जालां भावार्थ ना जाला देखून एकवट उणो जाला म्हूण तुमकां बघता तर आनी तुमच्या कुटुंबांत मागणें सडाचे वाडाचे आमकां बघता तर ह्या भावार्थांनी येवन तुमकां सांगात घेवन तुमच्या कुटुंबांत मागणें करजे म्हूण तुमकां बघता तर ह्या घडी उबे रावा कित्याक तुमी कितें खुशी व्हरतात तेंच देव तुमकां दिवंक खुशी व्हरता वय तुमच्या कुटुंबांत मागण्या द्वारी हर एकल्याचो भावार्थ घट जायचे मागण्या द्वारे तुमचो एकवट घट जायचे मागण्या द्वारे तगलें कुटामच देवाक समर्पीत जाल्लें कुटाम जायचे त्याच मागण्या द्वारे ह्या फुडां कशें आमी आयकलें देवबिरांत आसलेल्या त्या कुटुंबाक देवान कितें बसयलां वय तुज्या वावराचो फळ तुका मेळटलो म्हणलें ती बसवणी तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी म्हणली बसवणी तुज्या मेजा भोंवतीन तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी म्हणली बसवणी वय तुज्या कुटुंबान तीच जायचे घट जायचे वय जायचे सत जायचे म्हूण कोण खुशी व्हरतात उबे रावात ह्या घडये कंडीस जावन वय देव तुमकां तें फावो करतलो बापा आमी तें मागता कित्याक तुवें बसयलां तुजी भिरांत आसलेल्यांक तुजी वळख आसलेल्यांक मात न्ही तुका सत मानतल्यांक तुज्या पुता जेजू थंय तुका वळखून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक हें तुवें बसयलां बापा बसयलां देखून हीं भुरगीं उबे आसात ह्या घडये तीं उबे रावल्यांत कित्या खातीर उबे रावल्यांत तांच्या भावार्था वरवीं तांच्या मागण्याच्या स्पिरिता वरवीं घरा आशिल्ल्या हर एकल्यानी तोच भावार्थ आपणायचंय तीच विकुरपादांनी जोडीचंय तांच्या मागण्या मुखांत तांणी मागोवंक शिकायचंय मात्र न्ही ह्या भावार्था मारिपात मागण्या मारिपात कुटुंबांत असल्या हर एकल्यानी तो एकवट जोडीचंय तो एकवट जोडून सगळें कुटामच तुका समर्पीत जाल्लें कुटाम जावन तुज्या पांयां तळा येसय मात न्ही ती भिरांतांनी दवरलेल्या वरवीं कितें तुवें बसयलां कुटुंबांत ती वय पतीन दाखवली सारकी फळां बरी जायचे तांकां तुवें दिल्लीं ती भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या बरी तांच्या वय मेजा भोंवतणी सदांच तांचे सगळें एकवटांत आसाच देखून ह्या कुटुंबांत कोण ती उबी रावल्यांत ही बसवणी खरी जावन दी जारी जावन
दी बेगीस बापा वय सगळें खुटाम जावन हांगासर तुज्या पांयाताळे येवंक तूं तांकां वाट उक्ती खर बापा ह्या वरवीं तुका महिमान जावं तुज्या पुत्र जेजूक महिमान जावं महात्ने तुज्या उतार तांणी स्विकार केला सत मानला देखून तांच्या भावार्था वरवीं ही कृपा तांकां लाभो म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. निवार म्हाका जेजू वायटांत तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटांत तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. दयाकन बसात आज आमी आयकलें देवाचें उतार न्ही संवसारीक ग्रेस काय सर्गीची ग्रेस काय चेर तुमची दिश्ट आसूं दी म्हणून कोणाक ती सर्गीची ग्रेस काय जाय उबे रावात ह्या फुडां संवसाराच्या ग्रेस कायचेर न्ही तुजे म्हजी आमची नदर दोळे दिश्ट ह्या फुडां चड आनी चड म्हजी नदर त्या सर्गीच्या ग्रेस कायचेर वय त्या भावानात आसल्या त्या दायजाचेर म्हजी दिश्ट हांव दवरूंक कुशी व्हरता म्हूण कोण वय कुशी व्हरतात उबे रावात म्हाका जाय ती सर्गीची ग्रेस काय सर्गींत हांव देंवन येवचो तो दैवीक मोग हांवें आपणायचे ती कृपा हांवें आपणायचे ती सकत हांवें आपणायचे ती जाणवाय हांवें आपणायचे तो उजवाड हांवें आपणायचे ती शांती समाधान हांवें आपणायचे ती खाकळो तो दया माया हांवें आपणायचे मात न्ही संपूर्ण तरान सर्गी आसलेल्या देवाच्या समोर आसलेल्या आंजा बरी वय तें पवित्रपण भाग्यवंतपण हांवें आपणायचे वय सरान नातलेली ती ग्रेस काय मुग्धा नातलेली ती ग्रेस काय अंत नातलेली ती ग्रेस काय हांवें आपणायचे म्हण कोणाक खुशी आसा उबे रावात ह्या घडये वय बापा तुजें उतार आज आमी स्विकार करता तुजें उतार सांगता देरवी पुंजया सरगार न्ही संवसारांत हांगा पुंजयल्ल्या सत देरव्यांक कलम मांडटा कीड खाता आनी सोर खण्णां घाल नागयतात म्हूण तुजें उतार सांगता आमकां संवसाराची ग्रेस काय नाका बापा वय आमी ती सर्गीच्या राजाचे नागारीक देखून आमकां ती ग्रेस्त काय जाय सर्गींत हांव देंवन येवची ती कृपा वाळोवन येवं दी बापा ह्या भुरग्यांतय सर्गींत हांव देंवन येवची ती जानवाय तांकां लाभोवन दी ह्या भुरग्यांक ह्याच घडये कितें तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमकां ती बसयल्ली शांती समाधान तांची जावं दी ह्या घडये वय सरकार आसा तें समाधान मात्रे तो एकवट तो प्रताप ती महिमा वय तो उजवाड तो परसळ वय खत नातलें आयबावें निश्कळंक निर्दोशी पाताक नातलें तें जिवीत आंजा सारकें जिवीत ह्या भुरग्यांक ग्रेस्काय रुपार वय धना रुपार तूं फावो कर बापा ह्या घडये ह्या संवसारांत आसतना पवित्र मस्तायकेन आसून तुजे सशी येवंक वय ती पवित्र तें पवित्रपण तें भगवंतपण ती भक्त आदारूंक तूं तांकां वाट दाखय बापा वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावल्ल्या वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे ते सांदे जाल्ल्या वरवीं ताच्या कुडीचे सांदे जाल्ल्या वरवीं दाखवाले सवय वाल एकवटलेल्या वरवीं ह्या एका हिणांतल्या त्या बऱ्या गवळ्याच्या हिणांतल्या शेळयां बरी वय आज तुज्या पुता जेजूक एकवट येल्ल्या वरवीं त्या एकवटाद्वारी आज सर्गीची ग्रेस काय तांची जावं दी कित्याक ती ग्रेस काय वय तुज्या पुता जेजू तें तुवें बसयलें ताका सत मानतल्यांक तुवें बसयलें ससनाचें जिवीत सदां काळ उठची बाळची ती शांती समाधान वय सरानांतलो तो मोग निस्वार्थ शाश्वत मोग महात्नी वळची ती कृपा वळची ती जानवाय मात्र सर्गीची ती तुजी महिमा तो परसळ स्तेपानाक तुवें फळोवंक फावो केलोय कित्याक तो पवित्र आत्म्यान भरिल्लो त्याच पवित्र आत्म्यान ह्या सह तुज्या भुरग्यांक भर आनी संवसारांत आसतनाच स्तेपाना बरी सर्ग उक्तो जाल्लो आनी तुजी महिमा पळोवचें तें भाग आनी सर्गीचें राज कितें म्हणल्यार जाणूनचें तें भाग आनी त्या ससनाच्या जिविताक आशेवचें तें भाग तुज्या समोर उबे रावन आसल्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. निवार म्हाका जेजू वायटांत तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटांत तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. सगळे बसात ह्या संवसाराचो त्याग करून कोण कुशी व्हरतात आनी दुबळ्या धाकट्यांचो मोग करून कोण कुशी व्हरतात आज आमी आयकलें वय
भावार्थ्यांचो मेळ कसो सांग आतां मेळटलो मात न्ही गरजेवंताच्या गरजांक कसो पावतलो तांचेच म्हणल्यार असले आस बदीक तो विकून सगळो दोडू जमा करतलो आनी गरजे प्रमाणे वय दंड तो ते तांकां वांटून दितले देखून बरें मन वय चड आनी चड कितें म्हणटात आनी चड आनी चड उदारपण जोडूंक कोण खुशी व्हरतात दुबल्या तांच्या गरजांत पावोंक मात न्ही भावार्थी लोकांच्या गरजांत पावोंक केवळ पयशांनी न्ही एक बरें उतार आज आमी आयकलें एक बुजोवन दिवचें उतार एक दयेत दिवचें उतार एक तांकां वय ह्या संवसारांत आसतनाच तांकां देवाचें उतार दिवन आनी तांचो भावार्थ घट करचें उतार दिवन कोण खुशी व्हरतात उबे रावात ही जावन आसा वर्ती सेवा व्हडली सेवा वय सगळ्यांक ती ना मेळना लाभना देखून आज आमी आयकलें इसायाच्या त्या वय ग्रंथांत भियेल्ल्यांक भिवखोऱ्यांक धैर्य दिवचें उतार दिवन सो सेवा तुवें आनी हांवें आमी जायचे देखून ते उतार दिवंक आज देव तुका आनी म्हाका आमकां करपा दिवन दी न्ही ह्या संवसारी रितीन न्ही संवसारच्या जानवेन देवाक महिमा हाडच्या रितीन आज दुबल्या तांच्या गरजांत पावोंक आनी त्या वरवीं वय दितेल्याक चड संतोश न्ही घेतल्याक म्हणटा देवाचे उतार देखून कितें देवाक दिवंक आसा या पेल्याक दिवंक आसा तुजें इमटेपण दाखयनाका म्हणटा देवाचे उतार देखून आज तुज्या त्यागांत तुज्या बलिदानांत तुज्या सॅक्रिफायसांत आटापून आसा तुजो खरो मोग देवा थंय तुजो खरो भावार्थ जेजू थंय देखून ही आज कृपा आमी प्रत्येक तरान जोडया ह्या फुडां वय कांयच बाकी दवरिनासतना म्हणल्यार बरी बऱ्यांतलें बरें आमी जोडलां आनी हेरांक कितें मेळ्ळां जर म्हणल्यार चिंता दवरून तांच्या गरजांत पावोंक केवळ कुडीच्या गरजांत मात न्ही आत्मीक गरजांत आमी पावोवचें चड गरजेचें ह्या संवसारांत जीवन आसतल्यांक वय तांच्या आत्मीक जिवितांत तांकां धैर्य दिवंक गी तांचो भावार्थ वाडोवंक गी ह्या तांचो एकवट सोडोवंक गी ह्या तांकां आनी चड आनी चड उंच वाडाच्या वाटेन चल अशें करूंक गी खंयच्या रितीन वय आमकां गरजेवंतांक पावोवंक जाय ती कृपा देवा लागीं आमी मागोवंक वेता वय बापा ह्या भुरग्यां मारिपात कितें तुजी येवजण आसा कितें तुजी खुशी आसा दुबळ्या धाकट्यांक वय कशें ह्या तुज्या भुरग्यां मुखांतर तुजो आदार पावोंक आसा लाभोंक आसा तुका कळीत आसा बापा ती बरें मन दाखोवन उबे रावल्यांत वय ती त्या करूंक खुशी व्हरून ती उबे रावल्यांत वय ह्या बलिदानांत वय तांच्या त्या बलिदाना वरवीं सॅक्रिफायसा वरवीं त्यागा वरवीं तुका महिमा जातलें तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार आशिर्वाद लाभतलो मात न्ही तुजें उतार आनी भोरान जोरान वय वेगान म्हणल्यार बरें तें परगट जातलें देखून आसा तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार दी आशिर्वाद दी कृपा दी तुजें येवजण कितें म्हणलें तूं तांकां कळीत कर तुजी खुशी तूं तांकां कळीत कर आनी तांकां वाट उक्ती कर बापा आनी त्या वरवीं तांचें तें उदारपण वाडोव आनी चडोव वय हस्त्या तोंडान दिता तो तुका मोग आसा म्हूण तुजें उतार सांगता देखून जें कितें तें वय गरजेवंतां तें करतात दुबळ्या धाकट्यां तें करतात त्या वरवीं तांची उर्बा वाडोव आनी चडोव तांचे वय तांच्या जिवितांत आनी चड आनी चड वय ताणें बरें आदारलेल्या वरवीं भोगची ती वय भितरली ती शांती समाधान संतोष उल्हास वाडो आनी सोडो बापा त्या खातीर तांणी कसलो त्याग करूंक आसा तो त्याग करूंक तो सॅक्रिफायस करूंक ह्या तुज्या भुरग्यांक जायची कृपा आदार आशिर्वाद तूं दी म्हणून आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन निवार म्हाका जेजू वायटांतलो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटांतलो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ सगळीं बसात जाकोबाच्या पत्रांत आमी आयकलें उतार कोणी पिडेस्त आसा तर तो इगर्ज मातेच्या वडिलांक आपोवंक धाडूं ते येवन वय तेल लावन ताजे खातीर मागणें करूं आनी ताणें आदरलेलीं खंयचीं पातकां आसा जाल्यार तीं बोगसातेलीं आनी देव तांकां दयाळाय कृपा दाखोवन तांकां वय भलायकी दितलो म्हणून देखून ह्या घडी प्रत्येक तरान थोडीं नांवां उगडास काडूंक कशी व्हरता प्रत्येक तरान आमच्या मारियाबायाचो भाव नवीन ICUंत आसा ताजे खातीर मागोवंक तशेंच आमचो भाव हांगासर सुनील आसा ताची आवय एफ्रेजीन आयल्या वार तिची सर्जरी जाल्या आनी तिका बरी भलायकी मेळोवंक आसा तशेंच आमच्या दैवी कुटुंबाची जायतीं आसात आमची देल्फीन बाय आसा रोजी बाय आसा आयडा बाय आसा तशेंच आमच्या 7th आसलेल्या भयणीचो क्लाराचो पती फ्रांसीस आसा तशेंच आनी आमचो भाव प्रेम भरती 1 वर्स 1 म्हयनो तावन तो आंतुळणार आसा
ह्या सर भावां भयणी खातीर मागोंक कोण कुशी व्हरतात उबे रावात. हांची मात्र नांवां न्ही आसतना तुमकां कळीत आसलेल्या पासून कोणा खातीर मागोंक कुशी व्हरतात उबे रावात. कोण ह्या घडी आंतुळणार आसात, कोण ह्या घडी आस्पत्रेंत भरती आसात, कोण ह्या घडी वयते ICUंत आसात, ह्या ऑपरेशन थिएटरांत सर्जरी जावन आसा कोणाची, ह्या दुबळ्या धाकट्यांची पिडसांची सेवा कोण आसा तांचे खातीर आमी मागची गरज. वय प्रत्येक तरान आमच्या दैवीक ह्या कुटुंबांतले सांदे जायतीं भयणी आसात नर्सिंग करन आज त्या वय पिडसांची सेवा करन आसा तांचे खातीर आमी मागया प्रत्येक तरान. तांच्या हातांक जेजू धरन ह्या भावार्थ्यांचे हात त्या पिडसांचेर दवरून त्या पिडसांक गूण करून दी म्हणून मागया. मात्रणी सबाळ काळ तावन ही आमची भाव भयणी पिडेंत आसून आंतुळणार आसात. आज येत्त घडी आमी एका मौनाचें जावन मागल्या वरवीं जिवंत जेजू वय तो जियेता देखून ह्या सर आमच्या भाव भयणीक हेच घडी आपोड गूण कर बेगीन तांकां हांगासर हाड पावोवंक आनी ताका महिमा जावच्या बरी, ताच्या नांवान बापाक महिमा जावच्या बरी. तांचेर दाळ दिश्ट घाल, तकलेचेर तांच्या हात दवर वय जेजू तांकां गूण करून दी म्हणून ह्या घडी आमी बापा लागीं विनंती करया. सर्गीच्या बापा वय तूं खरो देव नीज देव एकच देव जो आसा तसो हांव म्हणलो देव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां बसयलां तें जिवीत बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आमी भावार्थी एका मोन्याचें जावन कितें हांगासर बांदता तें सर्गी बांदून आसतलें म्हूण तुवें सांगलां. देखून ह्या सर नांवां उसारलेल्या सर भाव भयणीची सर पिडा ह्या सगळी आमी बांदून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पांया तळा दवरता आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सगळी तांकां सुटका आमी बसयता. खंय सती न्हिदोन आसात ह्या सगळे तूं तांकां आपड आनी सर ताची पिडा तांच्या कुडीक संबंद जाल्ली कुडीच्या खंयच्या विश्वाक संबंद जाल्ली सर ताची पिडा ह्या सगळे बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन ती पयस कर. तुज्या पवित्र आमोलेक रक्तान जेजू तांकां धुवन नितळ कर आनी नव्या जिविताक तूं तांकां तयार कर, सुटसुटीत कर, उर्बेवंत कर, उठोन बसोवंक कर, मात्र न्ही उबे रावन चलोवंक कर आनी बेगीन तुजे सशी येवंक तूं तांकां वाट उक्ती कर आनी सर तांची पिडा तूं गूण कर म्हणून बापा ह्या सर आमच्या भावा भयणी खातीर सर पिडेस्तां खातीर कोणाचो उडास काना हांगासर आज आमी उबे रावल्या तांचे तुजी दाळ दिश्ट घाल तांकां बऱ्या भलायकेक हाड म्हणून आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. निवार म्हाका जेजू वायटांत तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. निवार म्हाका जेजू वायटांत तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. सगळीं बसात. कोण ती आवय बापाय हांगा आसात तुमच्या भुरग्यां पासत मागोवंक कुशी व्हरतात तर ल्हान भुरग्यां पासत आसा जाल्यार तांकां घेवन उबे रावात. ह्या तुमची भुरगीं हांगा नात जाल्यार तांचो उडास कान उबे रावात. शिकचीं भुरगीं आसा जाल्यार वय संवसारचें शिकप मात्र न्ही सर्गींची जानवाय जोडचे खातीर उबे रावात. वय तुमच्या भुरग्यां पासत मागा कित्याक देवाचें उतर सांगता रडा नाकात म्हजे पासत म्हणालो जेजू रडा तुमी तुमच्या भुरग्यां पासत. आज भुरग्यां वरवीं जायते आवय बापाय कश्ट जातात, खंतीत आसात, बेजारांत आसात, रडोन आसात, रुदान करनासात, वेळाप करनासात. तशें जावचें नाका तुमच्या भुरग्यां वरवीं तुमकां. देखून ह्या कडेन तुमच्या भुरग्यांक प्रत्येक तरान जेजूच्या हातान घाला. वय भुरग्यां म्हजे सर शिवंक सोडा म्हणलो जेजू तांचे जावन आसा सर्गीचें राज हांगा आसलें सर आवय बापाय ना कोण ती तुमची भुरगीं खंय आसल्यार खंयच्या प्रायाचीं जाल्यार व्हडणी ती तुमची भुरगीं तांकां जेजूच्या हातांत घाला. परगांवांत आसा जाल्यार ह्या घडये तांकां जेजूच्या हातांत घाला. ह्या गांवांत आसून हांगा येवंक ना जाल्यार घरा आसात जाल्यार ह्या कामार आसात जाल्यार तांकां ह्या घडये जेजूच्या हातांत घाला. जावं परत ती भावार्थान नात मागण्यान नात वय तुमी हांगा येवचें तांकां पसत ना पूण तांकां ह्या घडये तुमी जेजूच्या हातांत घाला आनी पळया ती येना न्ही तिंत जावन कुशी व्हरतली तुमच्या सांगाता. वय हांगासर येवंक ती कुशी दाखयतली. जेजूच्या नांवान आमी मागोवंक वता. वय बापा ह्या सर आवय बापाच्या सर भुरग्यांक खंयसर आसात कितें तें जावन आसात कितें तें कर नासात तुका कळीत आसा बापा. त्या भुरग्यांचे दाळ दिश्ट घाल कितें ती भुरगीं ह्या आवय बापायक तुवें दिलां एक दान जावन भुरगीं सरस्वचें दान कुशीचें पळ तुजें दान म्हण तुजें सांग तुजें उतार सांगता. देखून ह्या आवय बापाय मुखांतर त्या भुरग्यांक तुवें अस्तित्वाक हाडलें संवसाराक हाडलां. ह्या आवय बापाय मुखांतर जावं पुरो ती सुकल्यांत सलवाल्यांत तुजी वळख दिवंक पूण आज तुजी वळख ह्या आवय बापायक लाभल्या देखून ह्याच घडये
आवय बापाय मुखांतर त्या भुरग्यांक ती वळख मेळा जाय बापा बेगीनच मेळा जाय आनी त्या भुरग्यांनी आवय बापाय सांगता कुटुंबादारां सांगता हांगासर येवंक तूं तांकां वाटूक ती कर बापा तुजी पयलें ताका वळख जाय जी सगळींची जाणवाय तांणी पयलें आपणाय जाय मात तुजो आदार आशिर्वादांनी कुरपादांनी जडे जाय ह्या फुडा बाबडतान बुरशां पाती विश्वासपणांत वय सोसणिकायेंत तशेंच कळटापणांत तांणी वय हांगासर संवसारांत जिवीत सोडून संपूर्ण तुका मानवाची जिणी जिवच्या खातीर हांगा उबे रावन आसल्या ह्या सर आवय बापायच्या सर भुरग्यांक खंयसर आसल्या रे तुज्या आशिर्वादांनी भर आनी तुजी कुशी तांकां कळीत कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. निवार म्हाका जेजू वायटांत तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटांत तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. सगळीं बसत निमाणे आमी मागोवंक वेता प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी जायत्यांक एक भिरांत आसा परगांवांत आसलेल्या हय तुमच्या कुटुंबादारां विशयांत ह्या तुमच्या मोगाच्या बाबा भयणी विशयांत ह्या तुमच्या भुरग्यां विशयांत कोणाक ती कंत आसा बेजार आसा ह्या भिरांत आसा तुमची भुरगीं परगांवांत आसात त्या झुजा वरवीं कितें कितें घडोवन आसा तुमी आयकोन आसात तांचे खातीर मागोवंक कुशी व्हरता जाल्यार उबे रावा मातने तुमचे खासगी इरादे आसा जाल्यार ते घेवन तुमी उबे रावात ह्या खंयचो तुमचो वय खासगी इरादो आसा जावं बरो भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोवंक कुशी व्हरतात बरी जिणे सांगाती वय सांगातीन ह्या सांगात्याय मागोवंक कुशी व्हरतात ह्या तुमचें कितें येवजन आसा कितें काम थंय सोदून आसात ह्या तुमचें घर जावंक आसा ह्या कितें धरलें काम तें वय संपूर्ण जावं ना अर्द्यार रावलां तें वय संपूर्ण काय एक पावयचें म्हूण मागोवंक कुशी व्हरतात आनी जावं पुरो सोमी थोडीं चलवाल्यांत धरल्या कामांत पूण आज भावार्थान उबे रावा वय जावचे आमच्या बऱ्याक कशें म्हणटा देवाचे उतार हय आनी मुखार तुमकां राखोवन आसा समृद्धी तुमकां राखोवन आसा आशिर्वाद तुमकां राखोवन आसा देवाची वय कृपा तुमकां राखोवन आसा म्हणलो भावार्थ दोन उबे रावा वय कितें तुमच्या फाटल्या जिवितांत घडलां ते मतीन धाडी नाका त्या वयर तुमचो भावार्थ दंडळटा पूण ह्या मुखार वय म्हज्या सोम्यात म्हाका बरेंच जातलें म्हाका बोळ दितलें सो हांव सर संगती करूंक शकतलो ताच्या उदारपणा मुखांत म्हाका म्हज्या हरिका गरजांत तो म्हाका पावतलो म्हणलो भावार्थ दोन आतां आमी मागया वय बापा ह्या सर भुरग्यांच्यो सर गरज तुका कळीत आसात कितें तांकां गरज आसा म्हणलें न्ही मर्जेचें गरजेचें कितें तें जायतो काळटावन मागोवन आसात सोंसणिकायेन ती मागोवन आसात कालतेपणान ती मागोवन आसात भक्तीपणान ती मागोवन आसात विश्वासीपणान ती मागोवन आसात बापा वय सादी बळी जावन ती मागोवन आसात देखून तांच्या कालते मागण्या तूं स्विकार कर बापा ह्या घडये आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितें तांकां वयन कोणा खातीर तीं कितें मागोवन आसात बापा तुका कळीत आसा देखून ह्या सर भुरग्यांच्या सर गरजांचेर हांगा बरोवन गेल्ल्या सर तेसावांचेर मात येदोळ पर्यंत कितलीं तेसावां बरोवन घाल्लीं कितलीं तेसावां तुज्या पांया तळा आमी हांड दवरलीं कोणा खातीर खंयच्या गरजे खातीर आमी मागलें तांचे सर्वांचेर ह्या घडये वय तुजो आकाश मळा बुकतें कर्ण सर्गींच्या देण्यांनी सर्गींच्या आशिर्वादांनी तूं तांचें घर भर तांची जिणी तूं सफळ कर मात्र ह्या फुडां आनी चड आनी चड भावार्थान वर्षां फातीर विश्वासपणान तुजी सशी येवंक वय तुज्या एकवटांत रावंक आनी तुजी कुशी स्विकार करून तुज्या मना खातीर महिमे खातीर जिवंक तूं तांकां फावो कर म्हणून बापा हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. निवार म्हाका जेजू वायटांत तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटांत तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. सगळे आमी दिमी घालया बापाक पुता पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक वंदया वर्णिया आनी नावाडया आनी प्रणाम करया. वंदिता वर्णिता नावार्ता तुका प्रणाम करता वंदिता वर्णिता नावार्ता तुका प्रणाम करता. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पाद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर
कोणाचो उडास काना आमी हांगा मागलें तांचेर सर गरजांचेर सतेसावांचेर तशेंच सेवा करतल्या भाव भयण्यांचेर विनवणी करतल्या हर एकल्याचेर तशेंच हांगा येवन जेजू वळ केल्ल्या पुरिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाची वडोटा सांगता मेळ्या जेजू सोम्या मोगोळसिया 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 हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर